सेगीत पडटल्या मॉन्सून पावसान खवदळ घातला। देखून पालसना आसूं वा घरा कोसळपाच्यो घडणुकांक ओतो आयला। हे फाटभुंयेर लोकांची सुरक्षा जावची ह्या हेतान कलंगूट पंचायतीन शुक्रारा हातात घेतिल्ले मोहिमेत कांय पोरणी बांदकामां मोडून उडयली। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। सध्या आमी आसा कलंगूट वाठारांत कलंगूट शांतादुर्गा देवूळ आसा थंय लागसाराकूच आमी हांगा उबी आसा। तुमी म्हाज्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता हांगा जे एक ओल्ड स्ट्रक्चर आसा ते डेमोलिश करपाक काडिल्ले आसा। पंचायतीन तशेंच हांगासरल्या आमदारान खूब बरे इनिशिएटीव घेतलेले आसा जे ह्या वाठारांत जे ओल्ड स्ट्रक्चर्स आसा ते डेमोलिश करपाक काडिल्ले आसा जेणे करून जे ओल्ड स्ट्रक्चर आसा ते खंय तरी कॉलॅप्स जावन कोणाक लुकसाण जावचें न्हय हो हेज्या फाटलो हेतू आसा। अशा पद्दतीन हांगा जे 2 आनी स्ट्रक्चर आसा ते कलंगूट वाठारांत डेमोलिश करपाक पंचायतीन काडिल्ले आसा। आणि आता कलंगूटचो सरपंच आणि पंचायत सचिवांक कलंगूट पंचायतीच्या वावराविशीं कितें म्हणपाचें आशिल्लें तें आयकुया। आयज सकाळी ही ऑर्डर हाडली आणि ऑर्डर हाडली अंडर सेक्शन 76 ऑफ द पंचायत राज एक्ट let the panchayat demolish it. So that is what we have taken action and note of it and we have already started demolition. कित्याक ते केन्नाय कोणाचे तरी पडोंक आशिल्ले आनी आमकां भंय दिसतालो हे आदले बिल्डींग ते दिसा म्हाका दिसता हांव 500 वर्सां 7 वर्सांचो आसतना ह्या वटेन आमी येताले तेन्ना ही बिल्डींग आदी व्हेरी वायब्रंट आसली म्हणजे खूब एक्टिविटी जाताल्यो हांगासर। सो सध्या कितले स्ट्रक्चर सध्या डेमोलिश करपाक आता 2 मॅडम एक हो न्हू आनी दुसरो तो आनी एक हा फ्रॉम द हाय कोर्ट डायरेक्शन दिला ते PWD दिला। सो PWD डिली डेली करता। सो आमी नको कितें चलना ते बिकॉज आयजूच केस जाली ती हाय कोर्टान। सो तेणेन कितें डायरेक्शन दिला तें नको हांव। सो ते फकत म्हणटा PWD आमच्या लागीं लेबर ना आमच्या लागीं मिशनरी ना इतलेंच। आनी हांगासर कितें आहा 2-4 तश्योच आनी इलिगल एक्टिविटी आसल्यो इन द पंचायत अंडर सेक्शन 76 आमी मोडपाक काडलेले ते मागीर वयता आनी स्टे घेता ऑर्डर आनी लोक समजता आमी कांय करूंक सोदिना म्हणून। सो ते होच प्रॉब्लेम जालो। सो आतां हे डेमोलिश केला ते इलिगल काय कॉलॅप्स जावपाचें आसा? कॉलॅप्स नॉट इलिगल। फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर आमी कॉरस्पॉन्डन्स धाडले डेप्युटी कलेक्टराक की जी बिल्डींग आसा जी ओल्ड बिल्डींग आसा ती कॉलॅप्स जावपाचे चान्सीस आसा पूण तेजेर कांय कॉन्क्रीट एक्शन जावंक ना। आतां पावस चड जाल्ले कारणान पावसाच्या हे सोदून हांगा नोट जाले की हांगा कोणूय जो ट्युरिस्ट आसा किंवा गांवचो आसा पावसाच्या निमित्त घेवन थंय रावूंक शकता आनी कोणाचेर ते फोल्ड डावन जावपाक शकता हेची कॉग्नायज घेवन सर मायकल सर हांगा आयले आमी काल इन्स्पेक्शन केलें आनी मायकल सर तांकां म्हणटा की तेणें बेगींतल्या बेगीन ती ऑर्डर हाडली नाजाल्यार केन्ना खंयच्याच स्टेजीचेर तांकां कॅज्युअलिटी जावपाचे चान्सीस आशिल्ल्यो। आनीक डेप्युटी कलेक्टरान जी ऑर्डर दिल्ली कारणान आमी पंचायतीचो जो प्रोसिजर आसा तो फॉलो करून हे आयज डेमोलिशन केल्लें आसा। तशेंच आनी एक स्ट्रक्चर आसा तेजेंय डेमोलिशन जातलें आनी अशी जे डेमोलिशन करता आसतना काही अडथळे येता ते अडथळे पयस करपा खातीर आमकां आमचे स्थानीक आमदार हांणी खूब मदत केली। जे सरपंचान स्ट्रॉंग डिसिजन घेतलें ना मोडपाक जाय ते मोडपाकूच जाय कारण हांगा कितेंय जावपाक शकता। जेन्ना जाले नंतर ब्लेम फाटल्यान पंचायतीचेर येता की पंचायत एक्शन घेतना। सो स्ट्रॉंग डिसिजन एकदां जालें ह्याच खातीर हें डेमोलिशन आयज हांगा जावपाक। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीष परब आनी सानिका नागवेकर।